भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज परत आयतारा सकाळी आमी सांगाता जमल्या ह्या मागण्या समतेक सर्वेस्पोर देव तुमचेर दराळ आशिर्वादां घालून दी. आज तुमकां संतोषान भरोवन दी. वय मोगाच्या न्हू, ह्या संवसारांत बऱ्या मनशांक कश्ट मेळचें स्वाभावीक जावन आसा. कितलो तूं बरो जाताय तितलेच दोगदोणी तुका सोसूंक मेळटा. तें खरेंच जावन आसा मोगाचें न्हू. त्या खातीर पिडा आनी कितें येस जाल्यार आमी निराश जावन आसू. ते दळ आमी समजा जाय की निजाय की हांव बरो मनीस, त्या देखूनच म्हाका चड कश्ट मेळटात. त्या संतोषान जर आमी जिवन जाल्यार आमकां सदांच देवाची काकुळट आनी बुजवण खंडीत मेळटली. आज हांव तुमचे खातीर विशेश तरान मागता. सगळे एंटायर टीम ब्रदर प्रकाश आनी आमचे एंटायर टीम आयच्या दिसा तुमचे खातीर विशेश तरान मागता. हांव तुमच्या पिडेस्तां खातीर सर्वेस्पोर देव तुमची पिडा बेगीनच गूण करूं दी. अजापां वयर अजापां तो करता तेंच अजाप तुमकां हर एक लागीं ते मेळोवं दी. काळजाचो संतोष, आत्मीक संतोष, तुमच्या मोतीक समाधान, तुमचे समस्ये, तुमचे सर्व पिडा शिडा, सर तरेचे वायट सर्वेस्पोर देव आयच्या दिसा पयस करूं दी आनी ते फाटीं येना जावं दी. तुमकां संतोषान बरोवन दी म्हणून आयच्या दिसा आमचे मागणें जावन आसा. आमच्या भुरग्यां खातीर आतां इस्कॉल परत सुरू जाला, त्या वेळार भुरग्यां खातीर विशेश तरान आमी मागया. जाणवायेन ती बरोवन दी. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत तांकां आशिर्वादीत जावं दी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा. आमच्या युवजनां खातीर आमी मागता तांच्या जिवनांत समाधान मेळोवन दी. तशेंच तांकां बरें काम मेळोवन दी. तांच्या शिकपांत तांकां उर्बा मेळोवन दी आनी संवसारीक आनी लौकीक वस्तुदान पयस रावन सर्गीच्या वस्तूंचे वयर चड तांचें ध्यान आसूं दी आनी सर्वेस्पराची काकुळट तांकां मेळोवन दी म्हणून आयच्या दिसा आमचें मागणें जावन आसा. मोगाचें न्हू, आयचें पयलें वाचप जेरोमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें काडलां. जेरोमाया प्रवादी कितें म्हणटा?
केदाळा तो देवाचे उतर व्हरून लोकां मुखार गेलो. लोकांनी ताका विरोध केले. तो कितें सांगता हर एकल्यांक ताणें विरोध केले. ताचे विरोध घुटमळो मांडलो. ताका कशें मारचें, कशें जिवेशी मारचें, कितें ताचे वयर वायट करयेत तें सकड ते चिंतूंक लागले. तवळ जेरोमिया प्रवादी देवा मुखार अशें सांगता, खंडीत जावन म्हाका दगदोणी दितल्या वयर देव खंडीत पारीकपण दितलो, कित्याक ताणें म्हाका स्वताच्या विरोध हें पुराय केलां. त्या देखून खंडीत पारीकपण देव दितलो म्हणून जेरोमिया प्रवादी पयल्या वाचपान आमकां कळीत करता. वय मोगाचें न्हू, ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी कितें चिंतचें, ह्याच वेळार आमच्या दुस्मानाक देवान नाश करी जाय म्हणून. पूण तशें न्ही मोगाचें. पारीकपण दिवचें देवान मात्र. देव सर्व संगतींनी जाणा, खंयच्या सिच्युएशनांत, खंयच्या टायमार आनी कितें तें जाल्या वरवीं हें घडितां घडतात देव मात्र जाणा. मनीस काली एका पक्षेन आमी पळयता. त्या देखून आमी करचें जडजमेंट, आमी दिवचो तो तीर्प समा आसना मोगाचें. त्या देखून आमी केदाळाय सांगा जाय, खंडीत जिवंत देव आसा, पारीकपण घेतलो देव आसा जाल्यार हांवें कित्याक भियेसय. हांवें करचें काम, हांवें करचें तें बरेंपण हांवें करनच आसा जाय म्हणलो आयच्या पयल्या वाचपाचो संदेश जावन आसा. आयच्या वांजेलांत आमकां देव कितलो आमचो मोग करता तें आमकां सांगलां. जर देव आमचो मोग करता आनी आमकां ताच्या मोगा खातीर ह्या संवसारा मुखार आमी ताका प्रसार करी जाय म्हणून तो आमकां आपोवणें दिता. खंडीत मोगाचें न्हू, देवान आमचे खातीर वर्तीं कामां केल्यांत. सदांच तीं अजापां, सदांच जावचें बरेंपण आमी सदांच पळोवन आसा. पूण आमी तें विटनेस दिता गी, संवसाराक देवाचें बरेंपण कळीत करता गी म्हणलें आमी चिंतीत जाय. आमकां कितें सकड शिकयलां त्या प्रकार जिवन जर आमी सोम्याचो पटलाव करीन जाल्यार खंडीत आमी देवाक साक्ष दितल्या. तेंच जावन आसा आयच्या वांजेलाचो उद्देश. तर मोगाचें न्हू, आयचें म्हजें फोकस सेकंड रिडींग संत पावलून बरयल्ल्या पत्रांतलें त्या विशयांत हांव सांगूंक आशिता. एका मनशा वरवीं संवसारांत पातक भितर सरले, बराबर मोरनी आयले. ह्या वरवीं समेस्त पातकी जाले. पूण देवाचें धर्मार्थ जेणे जावन आसा समी जेजू क्रिस्ताची सडवण. हें समजा जाय जाल्यार आमी देवाचें संपूर्ण ताचें येवजण कशें आसा तें पळयस. वय मोगाचें न्हू, देवान मनशाक ताच्या संगाता रावूंक, सूख भोगूंक आनी ताची सेवा करूंक, ताचें बरेंपण सकड आमकां जोडूंक ह्या संवसारांत आपयलां. पूण मनशान पातक केल्ल्या वरवीं मरण तें आयलें. देवाचो सांगात आमकां तुटलो. आमी देवा तावन पयस केल्या आसता. हर एकलो मनीस पातकी जाल्लो. तवळ देव कितें करतलो, ताची खुशी कितें कशें मुखार व्हरतलो, कित्याक आतां मनशा मदें आनी देवा मदें पातक येवन आमचो संबंध तुटला. त्या देखून पातक नातल्ल्या मनशाच्या रक्ता मारिफात पारीकपण दी जाय पडलें. त्या खातीर ह्या संवसारांत हर एकलो पातकी म्हणून सांगता आयचें तें वाचप. एका मनशाच्या पातका वरवीं संवसारार पातक आनी मरण आयलें तो म्हणटा.
त्या देखून ह्या संवसारांत कोणीय मनीस नातल्लो सडवण करच्यात असलो, कित्याक हर एकलो मनीस पातक आल्या उर्वी खता वेण कोणी नातल्लो. देवान त्या देखून ताच्याच एकल्याच पुताक ह्या संवसारी मनीस जावन धाडलो, कित्याक देवा थंय पातक ना. आनी जेजू ह्या संवसारी हर एका संगतेने तुझे सके आनी म्हजे परी तो जियेलो, हर एका तरान जियेलो, पातक मात्र सोडनो म्हणटा बायबल. तर मोगाचेनो जेजून एक निर्दोष शेळी जावन ते वरयल्लें ते रगत आज तुका आनी म्हाका धर्मार्थ देणे जावन मेळ्ळा. ताका आमी म्हणटा कुरपा, वय साक्रामेंता मारिफात तीच कुरपा तुका आनी म्हाका मेळटा. आज हांवें आनी तुवें वत धाडिचें म्हणून ना, हांवें केल्ल्या पातका खातीर ससनाच्या मरणाक हांव वळख जाल्ल्या वरवीं थंय तावन बाचाव करीचे जाल्यार जेजूचें अमोलीक रगत म्हाका संपूर्ण बरेपण दिता. खंडीत जावन त्या कुर्सा जावन वळिल्लें तें रगत आज तुका आनी म्हाका ती सडवण दिता. तें धर्मार्थ देणे जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात तुका आनी म्हाका मेळ्ळेले. त्या खातीर देवा मुखार आमी बोगसाणे मागिल्ली, खंडीत जावन उबे रावन सांगीत हांव निर्दोश. निर्दोश कित्याक म्हजो दोश, म्हजें उणेपण, म्हजें पातक सोम्यान काण घेवन ताणें ताच्या कुर्सार मरोन म्हाका म्हज्या बदलेक फारीकपण दिला आनी म्हाका सोडयला. हीच जावन आसा सांत पावलून आमकां सांगिल्लें तें. वय मोगाचेनो, जेजूच्या रगतांत असल्या जिविता वरवीं आज आमकां तें जिवीत मेळ्ळें. अशें पळोवचें जाल्यार देवान मनशाक जिविता खातीर रचलें, पातक मोदें आयलें, मोरणाक कारण जालें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या खता वेण मोरणा वरवीं आमकां समेस्तांक पातकांतावन सुटका मेळ्ळी आनी त्या मारिफात आमकां ससनाचें सूख आनी जिवीत लाभता. वय मोगाचेनो, हीच शिकोवन जावन आसा पवित्र सभा आमकां दिता. सोम्याच्या सडवणेचेर आमी पातयेया आनी आमचो बरवोसो सदांनीत वाडया. देवा कडेन मागया. आमचे मोदें आनी देवा मोदें एकच मध्यस्थ तोच जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका ती सडवण दित आसतना भक्तीपणान, उदार मोनान आनी कलत्या काळजांत ती समजोवंक आमी आशेया. तर मोगाचेनो, आज सुमी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका सोडयता जाल्यार एका नव्या जिणेक फाटी परतोवच्या खातीर सोम्या कडेन आमी परतून मागया. आमकां खंडीत देव बरें करतलो आनी आमच्या जिवनांत संतोष आमकां मेळटलो. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. दिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे, जाताय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. दिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे, जाताय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे.
तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णू कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णू कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णू कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिचो पूत CBSEन शिकून आसतना 12वेचे सिलेबस ताका इल्लें कश्ट जावन आसलें. त्या वेळार ताका बरे मार्क्स मेळून ताणें पास जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जाणवाय अध्याय 7 वाक्य 7, इसाया अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 9, फिलिपिकरां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिच्या पुताक बरे रिजल्ट मेळच्या खातीर ती मागोन आसली आनी देवान तिच्या पुताक बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक ती काळजंतावन अर्गां दिता आसतना तिचो पूत आतां BSc विथ स्टार्ट शिकून आसा म्हूण सांगूंक ती संतोष पावता आनी परत एक फावटी काळजाच्या गुंडायेतावन देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताचे फायनल इयर BE जाल्या उपरांत ताका इंटर्नशिपाक वचूंक आसलें आनी ती मागोन आसली आनी ताची इंटर्नशीप बऱ्यान जाल्या उपरांत ताका भायल्या गांवांक जर्मनीक ताच्या हायर स्टडीजाक वचूंक आसलें आनी ताणें एनक्वायरी करून पळयतना थंयसर 16 युनिवर्सिटी ओपन आसल्यो आनी ताचे रोबोटीक कोर्स आनी एक्सपिरियन्स कांयच नाशिल्ले वरवीं ताका इल्लेशें कश्ट जावन आसलें आनी त्या वेळार ताणें एप्लाय केल्ल्या तवळ ताचे डॉक्युमेंट्स ट्रान्सलेट करूंक आसलें आनी ताणें दिल्ली धाडीचें पडलें. दिल्लींतवन पाटी येतना फकत 2 युनिवर्सिटी ओपन आसल्यो आनी तांणी त्या वेळार डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर निर्गमन अध्याय 14 वाक्य 14, जोबाचें पत्र अध्याय 40 आनी 2 वाक्य 2, मातेव अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन ती आपल्या पुताच्या फुडारा खातीर मागोन आसली. थोड्याच दिसांनी ताका एक मेल आयलें पूण ताणें तें एनक्वायरी करून पळयतना ताच्या एजंटान म्हळें जर्मनी वचूंक आतां विजा बंद जाल्यात म्हणून. पूण तांणी भावार्थान देवाचेर विश्वास दवरून देवाचें उतर तांच्या कुटुंबाच्या मागण्यान तशेंच आराधनाच्या वेळार कळनासतना ती उसार नासली. फकत 3 ते 4 म्हयन्यां भितर ताका विजा आयली आनी तो आतां जर्मनीन ताच्या हायर स्टडीजाक पावला म्हणून कुटुंबाची सक्कळ सांगाता मेळोवन देवाक काळ संतावन अर्गां दितात. आतां आमी कीर्तन 40 आनी 6 वळ 1 ते 8 म्हणसर उसारया. ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गळजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव.
दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणे केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या घोवाक फ्रायडेचे मिसातावन आयिल्ले तक्षण आमसरून ताच्या कामाक ताणें भायसरिचें आसलें आनी ताका हॉलिडेज मेळनासले. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर सिराक अध्याय 30:9 वाक्य 22, जोबाचें पत्र अध्याय 8 वाक्य 7, मण्यो अध्याय 10 वाक्य 22 हे देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती मागोवन आसली आनी तिच्या घोवाक आतां स्ट्रेट ड्युटी फावो जाल्या. तशेंच 2 दीस ताका हॉलिडेज आसात म्हूण सांगून ती देवाक काळ संतावून संतोशान अर्घां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताक ऑफर लेटर आयिल्ल्या उपरांत जर्मनी वचोंक तो विजाक ट्राय करनासलो, पूण विजा कोटा नासले वरवीं ताका वचोंक कश्ट जावन आसलें. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर द्वितीनियम अध्याय 20:8 वाक्य 8, लेवीशास्त्र अध्याय 20:6 वाक्य 9, कीर्तन अध्याय 115 वाक्य 13 हे देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. तशेंच तो थंयसर रावूंक वेवस्था करनासलो, पूण नेटार सोदून ताणें जायते प्रयत्न केल्यारय थंयसर ताका एकोमोडेशनाची वेवस्था जावंक नासली. अखेरेक ताणें एक एडवर्टायजमेंट पळोवन ताच्या फ्रेंडाच्या फ्रेंडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी थंयसर ताचे लागीं रुमाची वेवस्था करूंक रिक्वेस्ट केलें, पूण मेळनासल्यार अखेरेक हॉटेलांत ताका एक रूम अरेंज करूंक ताणें सांगलें आनी ताणें थंयसर ताच्या लँडलॉर्ड लागीं उलोवन ताका रावूंक रुमाची वेवस्था केली आनी ताका सांगलें की तुवें हॉटेलांत रावचें नाका, थंयसर रुमाची वेवस्था जाल्या. तुका थंयसर कांय प्रॉब्लम जाल्यार म्हज्या रुमाक येवयेत म्हणून सांगलें. आनी ताची विजा आनी पुरा रेडी जाल्या उपरांत ताणें वचूंक तयाराय करून बऱ्यान तो जर्मनी वचून पावला आनी ताच्या रुमांत फकत 30 मिनटाची वाट ताच्या युनिवर्सिटीक सक्कड बऱ्यान जायशें केल्ल्या देवाक ती काळजांतावन अर्घां दितात. तशेंच ताणें थंयसर वचूंक एकोमोडेशनाची वेवस्था आनी तशेंच विजा मेळोवंक हें सक्कड देवाच्या उतराच्या बळान जालां म्हूण सांगून कुटुंबाची संतोश पावतात आनी येदे व्हड उपकार तांच्या जिवितांत केल्ल्या देवाक परत एक फावटी काळजाच्या गुंडायेतावन ती अर्घां दितात. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमचो मोग इतलो केलो गे. आमच्या सडवणे खातीर तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीत धाडलो. आमी पातका वरवीं मरणाक वळख जाल्ल्या सोसणाच्या मरणांत नाश जावन आसल्या, पूण तुज्या पुता वरवीं ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं दोन नितळ जावन नव्या जिविताक तुवें पावाशें केलां. मोगाळा बापा, आमी तुका ह्या वर्त्या देण्या खातीर अर्घां दिता आसतना विशेश तरान आमच्या पिडेस्तां खातीर आमी मागता. तुजे आशिर्वाद तांकां दी. डायलिसीस जाल्ल्यांक, कॅन्सराच्या पिडेंत वळवळतल्यांक, विविध तराच्या कुडीच्या पिडेंत वळवळतल्यांक, हर एका तराचे कश्ट दोगदोणी भोगतल्यांक, असमाधानीत आसल्ल्यांक, घरांत समाधान नातल्ल्यांक, झगडीं आसल्या घरांनी समाधान तूं दी. येसू मिया जेसू, आमच्या भुरग्यांक तूं बरी वाट दाखय. युवा जनांक बरें काम मेळा शंकर. आमच्या नवेस काजारी जोड्यांक तुज्या आशिर्वादान देण्यानी बर
समर्पणाचें जीवन जियोंक ताका कृपा आनी आदार दी. आमच्या प्रायवंतांक आसल्ल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी बर तांकां तूं बुजवण दी, समाधान दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणेच फाल्यां सोमारा सकाळी 5:30 वरां जेजूचे पवित्र काळजाचे आराधन आमी सुरू करता. देखून सकाळीच्या मागण्यांत आमी जण एकली भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच फाल्यांच्या दिसांतावन दोनपारा 2:45च्या 4 वरांच्या आराधनेन साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा नवे मागणे आमी सुरू करतले. पयले दीस उत्तर प्रायेच्या भावबण्या पासून विशेष रितीन आमी मागता. जण एकली भावबणी ह्या आराधनेन फाल्यांच्या आराधनेन भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच तरणाट्या खातीर अरायज विथ जीजस फाल्यां मंडे थावन 15 मिनटाचे आराधन आसतले. 6:30 वरां आराधन आसतले अरायज विथ जीजस त्या व्हिडिओचेर. प्रत्येक तरान मंडेच्या दिसा आमी विशेष रितीन मागतले. एन्झायटी आनी पॅनीक अटॅक्स आशिल्ल्या जण एकल्या भुरग्यां पासून आनी तरणाट्या पासून वडिलांनो तुमच्या भुरग्यांक हे व्हिडिओ अरायज विथ जीजस पळोवंक उत्तेजन दिया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच ब्रेस्तारा जुनाच्या 25 तारखेर सेंट ब्लेस चर्च अंबोली हांगासर एक विशेष कन्व्हेन्शन आसा केला. सांजेर 7 तावन 9:30 वरां पर्यंत 7 to 7:45 मीस आसतले. 7:45 तावन 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतले. जण एकली भावबणी ह्या विशेष कन्व्हेन्शनान भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ह्या सर मांडोळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सिंती म्हणली भयण कोडयाळतावन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. तिचो घोव इस्रायल पावून थोडे दीस जाल्या उपरांत कामाच्या जाग्यार ताच्या पांयांक मार जावन ताचें फ्रॅक्चर जाल्लें आनी ताणें घराच बसीचें पडलें. आनी इतलें पयशे भोवन तो थंयसर गेल्ल्याक ताका मुस्तखंत जावन आसली. तवळ तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कीर्तन अध्याय 22 वाक्य 5, कीर्तन अध्याय 60:9 वाक्य 30 आनी 3, तशेंच फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19 हे देवाचें उतार ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून दुखां गळोवन आपल्या घोवाच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी देवान तिच्या घोवाक भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताक टॉन्सिलाचे प्रॉब्लेम आसले आनी ती एका दिसा मागणें आयकून आसतना तिका थंयसर आयकूंक मेळ्ळें की देव आज टॉन्सिलायटिसान कश्टून आशिल्ल्या समेस्तांक बरी भलायकी दिता म्हणून. आनी ती तिच्या ड्युटेतावन घरा पाटी येतना तिका तिच्या पुतातावन की तेंच टॉन्सिलायटिसाचे प्रॉब्लेम आयकूंक मेळना आनी तिका कळून आयलें की तिच्या पुताक एवकरिस्तान आशिल्ल्या जेजून आपूण गूण केला आनी बरी भलायकी दिला म्हणून. आनी तिच्या जिवितान तशेंच तिच्या भुरग्याच्या आनी घोवाच्या तशेंच कुटुंबादाराच्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारांक ती देवाक काळसंतावन अर्गां आनी होगलाब दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिचो पूत जर्मनीन शिकोवन आसतना ताका 2 सब्जेक्ट कश्ट जावन आसले आनी ताच्या एग्जामातावळ तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार द्वितीनियम अध्याय 30 आनी 1 वाक्य 8, इसाया अध्याय 50 आनी 4 वाक्य 13, तशेंच जाणवाय अध्याय 7 वाक्य 7 हे देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. तशेंच तिच्या पुताकी थंयसर तिणें उसारूंक हांगातावन वॉट्सॅप केल्लें आनी प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती तिच्या पुता खातीर मागोन आसली. मात्र न्हय, पवित्र आत्म्या लागीं ती कळनासतना मागोन आसली.
तिच्या पुताक जाणवायेन भर आनी ताच्या मोतीक उजवाड दी म्हणून. आनी पवित्र आत्म्यान तिच्या पुताक खंडीत उजवाड दिला म्हूण सांगूंक ती संतोश पावता. कित्याक की म्हणल्यार तो एग्जामाक वेच्या पयलें तो कितें शिकला तेंच ताच्या एग्जामाक आयला आनी तो बरे मार्क्स काण पास जाला म्हूण सांगूंक ती खुशी व्हरता. तशेंच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन देवाच्या उतराच्या बळान ताका बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गांनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. शांतीप्रिया म्हणली भयण कोडी आळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती सगळो सुमार 2 वर्सांतावन इस्रायल वचूंक ट्राय करनासलो, पूण ताची इंटरव्यू कॉल येवन येतले. तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जोबाचें पत्र अध्याय 8 वाक्य 7, द्वितीनियम अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 8, लेवीशास्त्र अध्याय 20 आनी 6 वाक्य 9 हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. फकत थोड्याच दिसांनी ताका इंटरव्यू कॉल आयले, पूण ताची विजा येवंक मस्त डिले जाल्लें. पूण हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून मागोन नासली. फकत थोड्याच दिसांनी ताचे विजा येवन तो आतां बऱ्यान इस्रायल पावला म्हूण सांगून ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता आसतना एदेवोड आजाब तांच्या जिवितान केल्ल्या देवाक काळजाच्या गुंडायेतावन अर्गां आनी होगलाप दितात.